चाहिए? आपका कार्ड नहीं चाहिए? अरे सिक्योरिटी हम कैसे पता चला? मैं आपको आईडी कार्ड देता हूँ, मैं आपको सब दिखाता हूँ। हाँ, तो अरे सरपंच को मांगता है तू? हाँ, आइडेंटिटी सरपंच की मांगता है तू? मोर्ची का होने दो रे, ये पेडणे का है ना? सरपंचा गाड्या येतात. हा, तुका हाचेर कितें म्हणपाचें आसा? म्हणपाचें कितें भितर नाही पळय न्हू, तो हो आपलो गांव म्हणटा, तो हो सेक्युरिटी येयला, हो मोर्जे गांव म्हाजो म्हणटा, तुजी बॉर्डर हांगा म्हणटा तो. पण हो सेक्युरिटी सांगता आपली प्रॉपर्टी, तो आपूण सेक्युरिटी म्हणटा. बाबा एका घेवन येयला, आतां दुसरो सेक्युरिटी घेवन येयला. तेजे कडेन कितें आसा? तेजे कडेन कितें ह्या आसा? रानांत मांद्र्या आनी मोर्जे हे पळय ही बॉर्डर, ह्या बॉर्डरीचेर हे सेक्युरिटी कोणाक राखपाक हे पळय कशें प्लॉटिंग केला पळय, डेव्हलप कितें केला पळय ते पळयात तुमी. आनी ह्या डोंगराच्या सकयल आमचो गांव आसा, हे नागरीक थंयसर रावपी पळय, ही सगळी घाण जी आहा ती कोणाक सकयल्या लोकांक ही आयज हेंच्यांनी उदकाचें प्रोविजन केला, लायटीचें प्रोविजन दवरला, ते आतां प्लांट बांदतात आमी हेचे उदकाचे हांगा तुयेन, हे उदक हेंकां कोणाक हे विचार करा. हांव आजून सांगता मांद्रेच्या आमच्या नागरिकांक, तुमी फुडें सरा, आमच्या बरोबर ठामपणे येयात, मोर्चा हाडया DCP डिपार्टमेंटाचेर. जर अशा पद्दतीन DCP डिपार्टमेंट ताका परमिशन जर दिता न्हू जाल्यार आमी तेच्या विरोधान या. हांव परतून एकदां रिक्वेस्ट करता, हे लोकसभेचे इलेक्शन जे मतदान आसा ते योग्य आनी खऱ्या अर्थान मांद्रे गांवचो, पेडणे तालुक्याचो जर आवाज जर पावोवपाक जाय तुमकां सगळ्यांक, जाल्यार विचार करून मतदान करा. हांगले जे शासन हेंकां कसलेच हे गंगा रेड्डी हे जे आउटसायडर हे कसलेच मीठ घालिनात. आयज आमच्या गोंयकारांक, आमच्या मांद्रेच्या सबंद नागरिकांक जागृत जावपाची गरज आसा. आयज पंचायतीक वालोर ना, आयज डेप्युटी कलेक्टर, DCP हे कितें करता तें हांव नकळो, हेंच्या पर्यंत हेची कंप्लेंट तक्रारी येयल्या जाल्यार हे बऱ्यापैकी डोंगर भागाचेर हे अशे पद्दतीन डेव्हलप करप. हो रोड केला तो तुमच्या पंचायतीक मांद्र्या काय कांयच खबर ना, हे अशे डेव्हलपमेंट हेंच्यांनी चलयला पळय. परमिशन कोणी परमिशन आसतना वेदर कसले जर आमकां सामान्य नागरिकाक जर कितें जर करतलो, घर बांदतलो, रिपेर करतलो जाल्यार पंचायती कडेन येवचें पडटा. आयज हे गंगा रेड्डी बेड्डी येतात हे हांगासर, हे डेव्हलप केला हेंच्यांनी, आनी हे सेक्युरिटी म्हणटा ते पळय, तांकां ड्रेस ना काय ना, हे आमच्या मांद्र्याच्या भागान, मांद्र्या गांवांत येवन हांगासर हेंची आयडेंटिटी काय ना. आयज फाल्यां सकाळी जर आमची कोण तरी एक आमचो हांगलो आसकडचो कोण एक ग्रामस्थ जर हांगा आपल्या गोरवांक जर हांगा चरोवपाक येयले हांगासर, फाल्यां हेंच्यांनी जर तेच्या बद्दल जर कितें नाका जाल्लें केलें, हेका कोण जबाबदार आसतलो? पण म्हाका सांगा, सरपंच जी गेट घातले ती तुमकां परमिशन बी घेतला? कांयच ना, ते प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणटात, आपूण गेट घातल्या म्हणटात, पण हांगासरल्यान लोक येतात वयतात. हांगा लोकांची पयलीं पासून हांगा गुरांक बीन चलयतात सारकें मगे, आनी आयज तेंच्यांनी गेट घातल्या, सगळे रोड बीन तेंची वाट येवपाची बीन ब्लॉक केल्ली आसा. हे अशे तरेचे हे जे सेक्युरिटी येतात, आयज तेंच्यांनी सरपंचाक आडयलो. आपूण सेक्युरिटी म्हणटा, तुमी सरपंच तूं दाखय कार्ड म्हणटा, तो सेक्युरिटी तुजें कार्ड दाखय म्हणटा, आनी तेका जर हांवें विचारलें तूं सेक्युरिटी जाल्यार तुजो ड्रेस खंय आहा, हे आमी खपोवन घेवचें ना. आमी इन्स्पेक्शन रिपोर्ट घातले, फुडल्या मिटिंगेक आमी पंचायतीन जी कितें कारवाई करूंक जाय ती आमी करतले. हेची एक कॉपी आमी DCP डिपार्टमेंटाक दिली, कारण हे DCP डिपार्टमेंट परतून एक सांगता, DCP डिपार्टमेंट जे आहा सगळे डोंगर भागाचो उद्ध्वस्त करपाक उठलेले आहा. पळयात तुमी, फुडें दाखयता थंयसर तेंच्यांनी जे हे डोंगर फोडून हांगासर मोर्जे टू मांद्रे टू मोर्जी हांगा तेंच्यांनी जो शॉर्टकट रोड केला. पंचायतीक अजून कांयच खबर ना, हेची कांयच खबर ना. ही शॉकिंग न्यूज पळोवपाक गेले. आमकां एक्चुअली भितर एंट्रीज दिनासले ते गेटीन भितर घेवपाक, पण वन ऑफ द को ओनर, दोग जाण ओनर आहा, वन ऑफ द को ओनरान ताका रिक्वेस्ट करून आमी भितर सरले. सो हे अशा तरेन जर हे चलपाक लागले जाल्यार फुडेल 1-2 वर्सान मांद्रे गांव सोंपलो म्हणपाचें. फाटल्याच दिसांनी तुवें म्हटलां की तुका सपोर्ट करच्या खातीर आतां इलेक्शन आसा, इलेक्शनाचो टायम आसा, आनी ऑलरेडी तुका 2 कॅन्डिडेटांनी पयलो सपोर्ट तुका दिल्लो आसा. पण जो ह्या सरकाराचो एक स्थानीक जो हे आसा कॅन्डिडेट आसा, ताका रिक्वेस्ट करून सुद्दां तो ह्या एका गजालीक तुका सपोर्ट करिना, तेचेर तुका कितें म्हणपाचें आहा? श्रीपाद नायक, लोकसभेचो कॅन्डिडेट. ह्या कन्वर्जनाक लागून सबंद मांद्रे गांवा सकट पेडणे तालुका हो झोनींग कन्वर्जनाच्या अगेन्स्ट जातलो. श्रीपाद भाऊ गेली 25 वर्सां जाली लोकसभेचो नेता आसा.
तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली श्रीपाद भाऊन कितें कितें कामां केल्यात ती लोक तेची ह्या लोकसभेच्या इलेक्शनाक तेका तेची पावती मेळटलीच कारण तेणी बरी जर कामां केली तेका अवश्य तेका जी मतां तेची डबल टिबल मतां मेळटली पण आयज जेन्ना आमचेर प्रसंग येयलो पेडणे तालुक्याचेर मांद्रे गांवाचेर त्या टायमार तेंच्यांनी पुढाकार घेवंक जाय आसलो एज अ लोकसभा कॅन्डिडेट आनी एक लोकसभेचो एक मेंबर म्हणून तेंच्यांनी पेडणे गांवांक मांद्रे गांवांक येवन नागरिकांक सांगूंक जाय आसलें की हांव बाबा तुमच्या बरोबर आसा आयज 3 जाण कॅन्डिडेट आसा सद्या नांव घोशीत जाल्लेलें आसा श्रीपाद भाऊ रमाकांत भाई खलप तसोच मनोज बाब रमाकांत भाई खलप मनोज बाब हे दोगूय मांद्रेच्या पेडणेच्या जनते बरोबर उबे आसले ह्या कन्वर्जनाच्या विरोधान आसलेले आज पर्यंत श्रीपाद भाऊन हेचेर कसलो स्टेटमेंट केल्लो ना खुबश्यो गोष्टी आज श्रीपाद भाऊन आता मांद्रेच्या पेडणेच्या जनतेक एक आयुष हॉस्पिटल आसा मोपा एअरपोर्ट आसा बरेचशे गोष्टी आसात कितें न्याय दिला आमच्या जनतेक मांद्रेच्या पेडणेच्या जनतेक न्याय दिला तेचे तेका फळ 100% मेळटले हांव तेच्या विरोधान उलयना पण जे तेणी स्वता आपूण बसपाचो दोळे बंद करून पळोवपाचे आनी आयकपाचें आपल्या मनांतल्या मनान उलोवपाचें की हांवें पेडणे गांवांक पेडणे तालुक्याक लागून हांवें कितें केलां आमकां आमी कितें करपाक जाय तें आमी करतले आनी हांव ह्या गोष्टीक हांव ठामपणे सांगूंक सोदता मांद्रे गांवच्या नागरिकांक की हांव हे असले खपोवन घेवचो ना म्हाजे कडेन कितें जाता पळय तें हांव करतलो वेदर म्हाका जर सरपंच म्हणून काडून उडयलो सुद्दां चलता हांव कोणाक केअर करपी न्हू आनी हांव तुमकां तेय बी सांगता जे कोण हेका सपोर्ट करपाक येयल्यात आनी तेंच्यांनी जर म्हाका टेलिफोनीक कॉल जर केलो हांव सरळ न्यूजा फुडें नांव तुमच्या सगळ्या लोकांक जनतेक हांव सांगतलो की ह्या मनशान म्हाका फोन केल्लो हे डोंगर सेफ करपाक लागून सो हांव कृपा करून तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता म्हाका ह्या गोश्टीन तुमी हेल्प करा म्हणून जर म्हाका जर खंयचोय पॉलिटिशियन आसूं नाल्यार कोण तरी लिडर आसूं नाल्यार हेचो कोण समर्थक आसूं हांव सरळ नांव लायतलो आनी सगळे न्यूजार सगळ्यांचें नांव घालतलो आनी सगळ्यांक सांगतलो ही गोश्ट कितें आहा ती आनी कोण कोण भितर इनवॉल्व आहा ते मामलेदारान डेप्युटी कलेक्टर पुलीस स्टेशनार आनी अशें जेन्ना 16 जानेवारी हांवें हें एप्लिकेशन दिल्ली TCP जशें सरपंचान सांगलें की TCP सुद्दां हांकां बरयलें आसतलें कित्याक आयच्या दिसा पर्यंत कसलीच एक्शन जाली ना जेन्ना हांव डेप्युटीन गेलें की कितें जालें हें काम चालू आसा वयल्यान ट्रक व्हरतात उदीक व्हरता सगळें काम चालू आसा लोक म्हाका विचारता ते म्हणपाले आमी TCPक धाडलें TCP कडेन गेल्या उपरांत म्हणपाले आयज तो सीक आसा हो सीक आसा म्हणजे म्हाका सांगपाचें आसा की हेका खंय तरी TCP हेका साथ दिता आनी हेच्या खातीर हे आयज खंय तरी आमकां आडयता जर सरपंचाक डेप्युटी सरपंच सरपंचाक आडयता कार्ड विचारता म्हणजे आमी कार्डाच घालून भोंवपाची अशें तर जालें न्हू आयज आमकां कार्डां विचारता तुमी सेक्युरिटी कडेन कार्ड सेक्युरिटी कार्ड आतां विदाउट ड्रेसार दोग जाण आसतात ताका एकदां आतां ड्रेसार अशें आतां हाडल्या ताका आतां दाखोवपाक म्हणजे कार्ड आसा म्हणटा अशें खेळ खेळूं नाका तुमचें कितें आसा पळय तुमी सांगा न्ही कशें कितें आमच्या लोकांक कळूंक जाय म्हाजे स्थानीक सगळे हे म्हणटा तूं कांयच एक्शन घेयना आनी कशें हो तो खेळ जाला कसो दिसता म्हाका हो खेळ आतां बातूंतलो खेळ आसा पळय तसो खेळ हे आमच्या बरोबर खेळटात आनी आयज सरपंचाक आडयलो म्हणटा की तुमकां आयज तुमकां कळ्ळें न्ही जेन्ना आमी सांगलें लोकांक की आमकां तेंच्यांनी आडयलें आमकां कांयच करूंक ते दिना म्हणून आमी आतां पर्यंत ह्याच बॉर्डरीर रावलेलीं तेंच्या हेतून येवंक ना कित्याक आमकां खबर आसलें की ते सांगतले की तुमी आमच्या बॉर्डर येवं नाका आमी हांगा काम चालू करता तुमच्या हेतून कांयच करूं ना म्हणटा पूण हो रोड करा तुमी आनी आतां जेन्ना तांकां नोटीस आयली पंचायती तरी आसतना तेंच्यांनी गेटीक लॉक घातलेलें आज रिक्वेस्ट करून आमी ते गेटीचे लॉक काडला